तुमकां कितल्या जाणांक एक दीस बरो वचोंक ना जायत? तुमकां अशें दिसलां जायत तो दीस आनीक दुसरे भाशेन सुरू केल्यार बरो जायत आसलो म्हूण? तूं जाणा जशी तुजी पिराय वाडटा तूं वेला बाबतींत चिंतूंक लागता म्हाका दिसता. तूं 20 घडयेक 30 वर्सांचे पिरायेर आनी घडयेक 40 पासून तूं वेला थंय तितलो लक्ष दिना. पूण कांय वर्सां पाटी म्हाका थावें जालां की म्हज्या जिविताचो तिसरो भाग सोंपलो म्हूण. आनी हांव वेला वेशी अदीक चोत्राय दिवंक लागली आनी कितलें मुरपोन तें खंयचोच दीस तुका मेळटा तो पिड्यार करूंक. तूं जाणा वेला विशीं कितें उमेदीचें आसा. आमकां सगळ्यांक दिसाचे 24 वरां मेळटा आनी कांय लोक तांचो बरो फॉल काडटात आनी फॉलादीक जाता आनी कांय लोक फकत दीस विबाडटात आनी ही पसंती आमी करूंक जाय. पूण वेला विशीं एक वोस्त आसा. एक पावती तो पासार जातोच तुका तो परत केदींच मेळचो ना. तर खंयचोच दीस तुज्या जिविताचो ओगडावंक खरेंच दुखेस्त म्हूण म्हाका दिसता आमी दर दिसा आमचो शेवटाचो दीस जाल्या पुरी जिवंक जाय आनी जातात तितल्या पूर्णतायेन जिवंक गरज आमी. देखून म्हाका जाय तुमकां थोड्यो वस्तू दिवंक ज्यो हांव चिंता तुजो दीस सारूंक तुका आदार दितले म्हूण सारक्या मार्गार आनी गोडयेक ताचो परिणाम तुज्या आख्या दिसार पडत आनी तुका दर दिसा तुज्या जिविताचो सारूंक आदार दीत. तुजो कांय सकाळचो वेल कसो सारता? तूं न्हिदोंक वेताना थारावो घेता देवा लागीं कांय वेल सारूंक, पूण आलार्म वाजतोच तो परत न्हिदोंक वेता? मागीर तूं परत न्हिदता उपरांत आनीकूय न्हिदता आनी मागीर तूं चड वेल खाटीर आसता आनी मागीर तूं उठ्ठाय जेरूल तुका आनी कांय वेल ना आनी तुका आनी तूं ताकटीन आसा आनी धांव पोट्टान आसता आनी लेकून तूं उत्सांबल जाता आनी जेरूल देंवन जाता तुजे लागीं खेळ खेळता आनी खात्री कोत्ता की त्या दिसा तुका तुज्या मोत्राची चावी मेळची ना तशी करूंक आनी त्या दिसा कोणूच कितें सारकें तें करिना. आनी मागीर तुवें भुरग्यांक बॉब मारलें आतां तुका त्या विशीं वायट दिसता आनी तुजे मायंड फोन केलो गूड मॉर्निंग म्हणून तूं तिचें चावलें तुका वेल ना म्हूण तूं आतां तुका त्या विशीं वायट दिसता आनी तूं तुज्या मोटारान भितर सोदता आनी तूं धारवण तशी पावला आनी तुका गमता की तुजो मोबायल तुवें घरा सोदलाय म्हूण आनी तुका आनीकूय निराशी जाता वेगी वचून तो हाडूंक जाय. मागीर तूं घरा वेता आनी तो मेलो ना. मागीर तूं हायवेचेर पावला आनी ट्रॅफीक चड आसा आनी तूं जाणूय तुका कामाक खुशी जातलो म्हणटच तूं सगळीं निमितां दिताय आनी शेकी तूं थंय पावता आनी तूं सारकेंच निराशी जाला उत्सांबल तुज्या मनाचेर ही वायट घडणी तुका सोतायता तुज्या वागपाक लागून. तूं जाणूय देवाशी तुवें वेल सारूंक जाय आसले तुवें तशें करूंक ना आनी सगळो दीस एक वायट सोपोन जाता. कोण पूण थंय आसा अशें घडलां. आतां तूं प्रामाणीक जाल्यार तूं जाणूय केळ सगळे सोडून देंवन चार तुजे लागीं तुवें देवा थंय सारलेल्या वेला विशीं झगडटलो आनी कारण ताणें तशें करूंक तें तुका येरां वस्तुकीन मोलाचें. तुजो वेल तुजो स्वताचो वेल देवा सांगाता तुका चड मोलाचो ह्या कॉन्फरन्सान आसलेल्या परस ती चड म्हत्वाची वस्त आनी जर आमी चिंतात हे सगळें आमकां मेवतलें म्हूण कोणाची सिडी आयकोन आनी सुमनाक एक वो दोन पावटी इगोरचे वचोन वो वर्साक थोड्या कॉन्फरन्सांक हाजीर जावन हांव तुमकां हें सांगता तुमी ह्या सुमारांत हांगा आयल्या तें कितें कर तुका बऱ्या वस्तूचे कुडके मेवल्यात बऱ्या वस्तूचे. आनी आतां जर तूं हुशार तूं घरा वयतले आनी तुवें केल्ले नोट्स वतले वो कॉन्फरन्सांतल्यो सिडी घेतले आनी खंयचेय सेशन तुका म्हत्वाचें जालां तें आनी मागीर तूं तुजो स्वताचो अभ्यास कोत्तले दुसऱ्याचें आयकप तितलें व्हड न्हय. तुवें अभ्यास करूंक जाय तुका जैती वत जावंक जाय तो तुवें अभ्यास करूंक जाय. बरें जॉयस तूं म्हाका सांगूंक सोदताय फकत दोर सकाळीं तुजें आयकांक पुरो न्हय अशें न्हय. हांव देव न्हय हांव एक शिकोवपी आनी हांव सत मानता की म्हजे लागीं बरी म्हायती आसा आनी शिकोवपाचें बरें देणें पूण म्हज्या पुऱ्या जिवितान म्हाका ही सगळी म्हायती मेवल्या म्हणजे हांव म्हणटालें तूं जाणय जेन्ना हांव देवा सवें म्हजे चालीन हांव थीर रावलीं म्हणजे दर एक पावट हांव भोंवतालीं आनी कॉन्फरन्सान शिरी आनी सगळें म्हणजे
म्हजे टी व्ही प्रोग्राम रेडिओचेर आसात आनी एक आनी चिंतन हें कित्याक चलना. म्हजे हांव ती वचोन तें केलें, टी शर्ट गेलें, सी डी घेतल्यो. आत्मीक झुजार म्हाका सगळी म्हायती आसली आनी तरी देंवचाराक म्हज्या जिवितांत अधिकार आसलो. आनी कांयच एक म्हाका सोजमोन आसलें आनी देवा सांगाता वेल हांवें सारी पोर्यान देवा सांगाता दोर एका दिसा. आतां तूं कोणीक मातशी ओगी आसतली कारण गुडयेक तुमी जायती जाणा तशें करिना म्हणटोच तुका आत्वेंच दिसता. जायतोच लोक वो टीव्हीचेर पळयता तुमी चिंता आसतलें पळय हांव टीव्हीर आनी कितें जाता तें. पवित्र आत्मो आमकां हें सगळें एकठांय करून दिता आनी इतलेंच न्हय तो देवाची रक्षण करता आनी ताका भायर दवरतो सगळ्या परस चड म्हत्वाचो. तूं शिकसर तुजी स्थिती दुखेस म्हूण म्हाका स्तोत्रा 27:4 आवडटा. तुवें म्हणटा सर्वेस्परा लागीं हांवें एकूच मागता तो एकूच म्हजी आशा सगळ्या म्हज्या जिवितांत सर्वेस्पराच्या घरांत करूंक म्हजे तिकान म्हजे परस ताची चड गरज तुज्या इश्टा परस ताची चड गरज आसा. आनी हांव जाणा देवाचे विशय वयर आमकां आत्वेन जाता तूं कितें कोत्ताय म्हाका दिसना तूं कितें कोत्तलें हें तुजो वेल देवाक दिता हाचे परस व्हरतें. ताका तुजो वेल दिवन तूं म्हणटाय म्हाका तूं जाय. आतां तर सकाळीं तुज्या जिविताक एक नवी सुरवात जाता सकाळचें एकदमूच अजापाचें आनी गुडयेक तूं म्हणशी वय पूण हांव सकाळची मनीस न्हय पूण तुवें मागणें करूंक जाय. आनी एक कारण तुमी जायतीच जाणा कित्याक सकाळची मनशां न्हय तें तुमी रातची न्हिदोंक वचनात. तरी पूण जर तूं दनपारचे 2 पासून न्हिदपी मनीस जाल्यार दनपारची 2 तुजो सकाळ जातो. तर म्हज्यान तुका सांगून येजो तें कशें करचें तें स्वता म्हाका आवडटा वेगी न्हिदोंक वचोंक आनी वेगी उठोंक. हांव दर राती 9 जाता म्हणसर न्हिदोंक वेता हांव भायर प्रवचन करिना तर आनी जायतेच पावटी हांव न्हिदता 9 आनी 9:30 जायसर हांव दर दिसा 5 आनी 5:30 मदें उठ्ठा. हांव तो सकाळचो वेल जो हांव देवा सांगाता सारता तो सांबाळूंक कितेंय करूंक तयार आसा कित्याक हांव जाणो की 100% म्हाका खात्री आसा म्हज्यान तसलें मनीस जावंक जायनासलें देवाक गरज ताका मोहिमा दिवंक आनी हांव कोत्ता तें करूंक जर हांव तो वेल देवा सांगाता सारिना जाल्यार. पूण थंय पावंक म्हाका खूब वेळ लागलो. हांव येरा भाशेनूच आसलीं. हांव सगळीं निमितां दितालीं एकाच मनांत नासलीं तूं जाणय परत आनी शेकी देवान म्हाका सोजमायलें तूं जिवें उरचें ना म्हज्या सांगा तूं वेळ सारिना जाल्यार. आनी म्हाका दिसता ताणें तें म्हाका कुड्डी विशीं म्हणटलें तूं जाणय हांव जें कोत्ता तें करूंक म्हाका सुरक्षा जाय आसली. म्हणटच हांवें अभ्यास केलो देवाचें मुखामोल पळोवंक आनी न्हय ताचो हात. आनी हांव जाणो सकाळचो चड म्हत्वाचो वेळ म्हजो दीस आवडटा तो वेळ सकाळचो पयलीं 2 वरां म्हाका ती शांत जाय म्हाका एकसुरें आसलेलें जाय फकत म्हज्या सुन्याक आनी म्हज्याशी येवंक दिता. ताचें वचन 7 पावन आनी म्हज्या वॉल्तराच्या कोनशाक तें बसता आनी केन्ना देव भितर येवन म्हणटा बरो दीस दिवं पूण तें तितलेंच ना जाल्यार आमी बेश्टींच देव ताचे सुवातेर वेता हांव म्हजे सुवातेर वेता. आनी जर तुका जाणो जावंक जाय मिनिस्ट्री कित्याक येस मेवलां तें म्हज्यान तुका सांगूं येता गुडीक ती चड म्हत्वाची बून याद वस जी आमी करतात कित्याक आमी जाणो सुरवातेक थान तो म्हूण घेवं आनी न्हय आमी अनोखो कशें दूर येतलें तें मिनिस्ट्रीची बिलां फारीक करून देखून हांव फकत देवाक सोदतां आनी हांव ताका दुडवा लागून सोडिना हांव फकत सोदतां. पूण दर एक दीस एक नवी सुरवात म्हाका आवडटा देवान हें म्हटलां 24 वरां जांतून आमी सुमार 16 वरां जागी आसात आनी उपरांत सुमार 8 वरां आमी न्हिदता आनी मागीर रजपाचें सकाळ जातोच वस्तू कश्यो आनीकूय बऱ्यो जाल्ल्यो दिसती पडटा तशें न्हय. तीस सोमतोस तूं थकला तुवें विसय घेवंक जाय तुज्या मनाक विसय जाय तुजे उर्बेक गरज आसा सगळ्याक विसोयाची गरज. तर सकाळीं तुवें एक वस करूंक निबेल गरज ती कालची घेवन सगळ्या कालच्या गोंडोलाचो 5 ताप करून आनी देवाची कुर्पा मागून वाचूया विलाप 3:19-23 म्हज्या दोलदीरपणाचो आनी खोतीचो उगडास खोर सगळ्या किर्तायेन आनी पिंत बगर ताचो उगडास करून वीर गुण गेला जीव म्हजो नव्यान भरवासो
दोरूंक हें एकूच हांव मोनान आत्तोलो. सोर्वासपरेचे उपकार सोंपूंक नात ताचे विस्वाशी दोयाल मोगाक शेवट ना. ताचे विस्वाशी दोयाल मोगाक शेवट ना. दोर सोकाली तो नोव्यान उडयता. इतले सोबीत दोर साकली तो नोव्यान उदेता. वोट ताचें विस्वाशीपण. खरेंच गोमोतेचे की दोर सोकाली देव कुरपेचो एक नवो जोमात तयार करता कित्याक कालचो आमी सगळो उजार केलो देखून. देवाची कुरपा गे. स्वताची रागार दोरी नाका. जें कितें तुवें वायट केलां तें देव आदीन जाणो आसलो तुवें करचे आदीं. तूं देवाक चाकीत करिना. तूं कितें कोत्ता तातूंत तूं चाकीत जायना. बॉक्सोने मा कुरपा घे आनी मुखार वच. तुवें निंदा केल्या तर तुका बरो दीस फावो जावचो ना. तें अशक्य आसा. हें तुवें दोर सकाळीं करूंक जाय. आमी खबर करता कसो तुजो दीस बरे भाशेन सुरू करूंक. सकाळीं फुडें कांय निर्णय घे. जे निर्णय तूं सकाळीं फुडें घेता ती तुजी आत्मीक न्हेसोवन कशी जाता. हे बाबतींत हांव तुमचे कडेन उलयतली. तुका फकत कुडीची न्हेसय येना, तुका आत्मीकय न्हेसोवन आसा. आनी जायतो लोक आत्मीक तायेन विंगली भायर सोदतात. पळोवया प्रकाशवाणी 16:15. पळयात हांव एका चोरा पोरी येता. हांव चोरा पोरी येता. जागृत रावात आनी आपली वस्त्रां राखतात. ती सुभागी हे भाशेन तुमी विंगली भोंवची नात. भोंवची नात तो जेरूल खबर करिना. एक बांदून घेवंक तुज्या आलमारीन बसोन तुज्या काडपाची रोकण करून पुंदो म्हणटा. तुमची वस्त्रां राखात आनी खात्री कर तुमी विंगली दिसना जावंक. आनी तुका लॉस जाता. आनी तो आत्मीक विंगल्यापणाची खबर कोत्ता. आमी खरींच आत्मीकतायेन न्हेसतात आनी निर्णय घेतोस. वो दीस देवान रोचला आनी आनंद भरीत जातेली. हे हांव चड करून खाटी सावन उठचे आदीं म्हणटा. वो हांव कार्यक्रम वो प्रोग्राम जाची हांव तुमकां खबर सांगता तो आयज सावन सुरू करता. तो म्हाका एक कायदो न्हू. तो म्हाका एक वचन न्हू. म्हाका अशें की गोमले दोतोराचें कशें जोयत व्हरोंक जाय तें. आनी आसान जो हांव कांयच करिना तो कोत्तोलो. रिकामी सुवात आजुनूय आसा. आनी जर तुमी सगळ्यांनी रिकामी सुवात दिली जाल्यार ती भरूंक देवन तर खोशी जातलो. देखून तूं मुद्दम करून कितें चिंतूंक सुरू कर तो तुजे पासत तिनचे आदी. वो दीस देवान रोचला हांव आनंद भोरीत जातेली. उपरांत फुडें वस की हांव जाणो हांव म्हजे लागीं चिंतूंक जाता तितल्यांकूय देवाक आर्गां दिवंक. सगळें घरां उदक थान म्हज्या भुरग्यांक घोवाचें पासून सगळें जें म्हज्यान चलो येता म्हज्यान पोलो येता देवाची सगळें. देवाची कुरपा मेळता आनी उपरांत निर्णय घेवंक सुरू कोत्ता. दोर निर्णय तूं घेता तो तूं आत्मीक न्हेसोवन घातलेल्या पोरी. एफेस्करांक 6 बायबल देवाच्या कावाचाची खबर कोत्ता आनी म्हणटा देवाचें पुरें कावाच घाल. प्रामाणीकपणाचे शातीचे कावाच घाल. आतां सोत मानता की देवाचे शातीचे प्रामाणीकपणाचे कावाच आमी घालतात. देवाची कुरपा आमकां मेळतोच आनी उपरांत एक निर्णय घेवंक हांव जाणो हांव कोण ती. हांव देवाचे प्रामाणीकपणान क्रिस्ता वरवी आनी हांव दोनयान आयज बोलीश जातोली आनी आसा तशींच हांव वागतली. आतां अशें तूं कोत्तस तूं कितें आत्मीकपणाचें घालता जें तुका दुस्माना थंय सुरक्षीत दवरता. तूं शांतीचें मोचें घालता आनी हें तूं कोत्ता एक निर्णय घेवन. अनोखलो आयज म्हज्या जिवितांत कितें जातलें तें पुनर्दारांतल्या भायर सरचे आदीं निर्णय घेता की तें कितेंय जावं हांव तयार आसा आनी हांव शांतीन रावतलीं. हांव जुलपा सारकें मुदार जावपी आनी बदलपी आनी जरूय म्हाका जाय तशें जायना तर हांव तरी म्हजी शांती सांबाळतली. आतां हांव कितें करी. सकाळीं हांव म्हजी कॉफी घेवन बसतालीं आनी चिंतालीं सो डे आयज गोल्फ खेळोंक वचत तर हांव ताचेर चावतली कितली चावतली. आनी जर तें मुनीस तें करिना तर आनी जर हें मुनीस तें करिना तर अशें जायत तर इश्टां म्हजी तोकली खरीच पिशी जातली. म्हणटच हांव सकाळीं फुडें म्हजी तयारी करी एक वायट दीस सारूंक दुसरी भर. तुवें तुजें मन वेता तुवें मुनीस पाटल्यान वेता तर हांव सारकी निर्णय घेता आत्मीक थंय न्हेसोंक.
त्या दिसा हांव कितें कोत्तेली हाचे विशीं निर्णय घेवन संवसार कोत्तोलो ताका जाय पळय तें पूण हांव अशें कोत्तेली. वो दीस देवान रोचला हांव आनंद भोरीत जातली आनी केदना हांव हे 5-6 पावटी म्हणटा. केदना म्हाका थोडो वेळ लागता खुशाल जावच्याक. आतां देव खोशी जावन उठ्ठा पूण हांव तूं जानय हांव मातशी म्हणजे तो म्हणटा त्यो बरो दीस दिवं तूं कशें आसा आनी हांव म्हणटा ताका संगीत आवडटा म्हाका शांती आवडटा. तूं आत्मिकतायेन न्हेसोन घालांतलें कशें भायर सोदताय तूं आत्मिकतायेन कशें दिसता तें कुडीन कशें दिसता हाचें तुवें लक्ष दवरलां. तुवें 1 वर घेतलां केस सेटींग आनी मेकअप करूंक आनी सारकें तें न्हेसोंक आनी तरी तूं आत्मिकतायेन विकलें आनी तुजी उर्बा मूर्ख आनी देंवचार तयार आसा तुजो दीस बरोवंक. चलत आतां आयज सकाळीं म्हजो ल्हान खेळ खेळ. एफेसकारांक 4 बायबल म्हणटा जाणट्याक भायर घाल तोरणाट्याक भितर घे आनी एक ग्रान म्हणटा जेसूची न्हेसोन घाल. कोलोसकारांक 3 म्हणटा स्वताक कुरपेन न्हेसोय आनी सगळ्याक चड मोगाची न्हेसोन घाल. बरें हांगा कशी हाडूंक जाय तें जाणू पूण न्ही दुसरी म्हाका दिसता आमची वागणूक कशी जावची ह्या निर्णयचेर आटापलेलें आसा आनी सत मानता जे आमी भावार्थान आमी फुडें कितें म्हणटात तें भावार्थ उलयता. भावार्थ ओगी रावना भावार्थ उलयता काळजांत थान तोंड उलयता आनी म्हाका दिसना हो दीस देवान रोचला म्हूण हांव आनंद जातलें हें हांव म्हणटा हो दीस देवान रोचला हांव आनंद भरीत जातलें केन्ना हांव म्हणटा देवान रोचला हो दीस आनंद भरीत जातली. तूतब्रास भायर काड हांव क्रिस्ता वरवीं देवाच्या प्रमाणीकपणान आसा. ओह आयचो दीस बरो जातलो हांव कितें बरें जातलें म्हूण हांव अपेक्षा दवरतां. आतां हांव सांगता हांव कशी कोत्ता तें तूं करवो करिनाका पूण हांव सत मानता तशें केल्यार तुजें जिवीत मुदार जातलें तेंचारान बरोच वेळ म्हजो फायदो घेतलो. कोण जाणो कित्याक निराशी म्हूण आदींच थारावो गे म्हज्यान क्रिस्ता वरवीं सगळ्यो वस्तू करूं येता ज्यो म्हाका नीट कोत्ता. हांव कित्याकूय तयार आसा हांव कित्याकूय सामान आसा क्रिस्ता वरवीं जो म्हजे भितर शक्ती रोचता म्हजे भितर न्हय तोखलेन येता तें अशींच ओगींच चिंतूंक पूण मुद्दम चिंतूंक. तूं उठ्ठाय आनी तूं निर्णय घेताय उठ्ठाय आनी मुद्दम करूंक चिंताय आनी तूं देवाक कितें थांय कबलातीन आसा म्हूण तूं उठोन तुका कशें दिसता तें पळय नाका आनी कितें जाता तें पळोवंक रावो नाका. आनी तुवें अशें केल्यार तुजें कुडीक बरें दिसतलें तुका शक्ती येवंक लागतली. कबलात नासतना दोगां जाणां सांगाता कशी चलतली देवा सांगाता कबलातीन रावंक सुरू करीन देंवचारां सांगाता कबलात करी नाका हें कठीण न्हय सगळ्यांच्यान करूं येता 10 वर्सांच्यान करूं येता. आमेन. आयज तुमकां सांगता तें घुसपा गोंडोलाचें न्हय तें धर्म ज्ञान न्हय पूण तें तुका आदार दितलें. सोरवणीचें हॅल्मेट घाल एका क्रिस्तांव परिचिंत एकाच मोराचेर जावन देंवचारां परिचिंत नाका. प्रामाणीकपणे शांतीनेस भावार्थाचे बोंदेर उबर तूं भावार्थान वेतले म्हूण निश्चय कर. तोर दीस आर्गां दिवन सुरू कर आर्गां दिवप चड म्हत्वाचें. आमी आर्गां दितो जेवणचाराक बरें लागना कित्याक तो सगळोच वेळ निराशी आसता. 17:50-14 तीन वासनेचो योद्न देवाक पेटोय भोवर्थ्या देवाक केल्ल्यो आंगोवण्यो पालून दी. 100:4
हें चडशें म्हजें आवडटा. आर्गां दिवन ताचें दारवन तें उतरून काडात. ताका वाकळून ताच्या मंदिरांत भितर सरात, आर्गां दियात आनी मुनात. मुनात, आर्गां दियात आनी मुनात. देवाची वाका न्ही, अशी जावं दी. तर तूं आर्गां दिताय जाल्यार तुजें तोंड उकोड. तुज्या जिवितांत कोण आसा जो तुका आवडटा, तोंड उकोड आनी तशें म्हूण, तशें म्हूण. तूं कितें वायट करता तेंच सगलें सांगिनाका. तांकां सांग तूं कित्याक उपकारी तें. हांव एका चेडवा लागीं जें म्हजें सांगाता प्रवास करता ताचे लागीं उलयतालें. आमी उलयतालीं, गोवा बदल्लो. हांवें म्हणलें, तुवें जाणय सगल्यांकूच कसली पूण चूक आसता, पूण बरें आसा ताचेर आमी नियाल केल्यार. आनी हांवें 10 वा 12 वस्तू देवा बद्दल आसात तांकां हांवें आर्गां दिलीं. हांव आर्गां दितां. आनी कांय वस्तू आसात ज्यो नासल्यो तर बऱ्या जावपाचें, पूण पूण बऱ्यो वस्तू आतां पर्यान वायटाकीन ओगल्यो आसात. आनी पळय हांव कितें करी, म्हजे दीस बरें नासले तेन्ना हांव सकाळीं कातींतलें उठचें आदीं. हांव म्हणो हांव देवात हांवें बेजार जाल्यां. तो हें आनी तें करिना. तो म्हाका केदींच फुलां हाडीन, तो केदींच हें करीन, तो केदींच तें करीन. आनी अशें हांव करिना. आतां हांव चिंता इश्टा देवा सांगात जियोंक कितलें सोंपें. देवा कारगा, देवा कारगा. तो जुलपा सारको. म्हाका करूंक जाय तें तो म्हाका करूंक दिता. देव सुरक्षीत आसा म्हज्यान. ताका म्हणूं येता खुंयसरी वच, म्हाका एकसुरी रावंक जाय. आनी तो म्हणटा बरें. सुमार 40 आनी 3 वर्सांनी बरी चाल सुरू केली. आसा तशीच स्थिती उरल्यार बरी, कित्याक मुखार येता ताचेरूय तुवें वावुरचें पडटलें. तूं कित्या पासत दिन वाचताय? तूं ल्हान वस्तूंक पासून देवाक दिसपटी आर्गां दिताय? कितेंच आसा आमी देवाक दिनवासूंक, कितलेंच आमी जितलीं आर्गां दितात तितलीं आमी खुशाल जाता आनी देवन सार आनी पिचा वता. आर्गां दिये आनी तशें म्हूण हें दोर दिसाचो एक भाग जावंक जाय. म्हाका दिसता दोर सकाळीं आमी एकाच देवाक भेटोवंक जाय. पळय आसा स्तोत्र 25:1. परत भेटोवनी बदल गरज आमी दिसपोटी करूंक. तुका म्हजो आत्मा उबारता सर्वेस्परा म्हज्या देवा. सादें सोंपें हें स्तोत्र हांव चडशें भायर काडटा आनी वाचता. म्हाका स्तोत्र 25:1 आवडटा. तुका म्हजो आत्मा उबारता सर्वेस्परा. तर सकाळीं हें करप एकदम बरें. फकत बस वो उबें राव वो दिमी घाल वो कितें तुका आवडटा तें आनी उबार उबार आनी म्हूण हांव दोनया आसा. हांव तुजें म्हजें तोंड उजार कर, म्हजें मन उजार कर, म्हजे हात उजार कर, म्हजे पांय उजार कर, म्हजे दोळे उजार कर, म्हजे कान उजार कर. म्हजे दुडू ते तुजे. हांव म्हाकाच तुजे स्वाधीन कोत्ता देवा आनी स्वताक तुकाच भेटयता. पळय आमी मागूंक चड वेळ सादतात. देवाक सांगूंक सगळें आमकां जाय. म्हाका आवडटा आदल्या क्रिस्तांव जे पावलून क्रिस्तांव बदल म्हटलां तें. ताणें म्हटलां तांणी आपले लागीं घडटा तशें आमकां दुडवांचो आदार दिलो. पूण तांणी स्वताकूय देवाक भेटयलीं. तूं जाणय तुजें दुरू दिवंक अदीक सोंपें स्वताक भेटोवच्या परस. आयज सकाळीं जेन्ना देवाक विचारलें हांवें कितें करूंक जाय आसलें, तें म्हणच्या आदीं हांवें जायते पावटी चिंतलें. कित्याक जो तो कितें म्हणटा तें म्हाका आवडना जाल्यार. आयज म्हाका एक बरें मेवलें, आनंद बरीच जा. वय कोण जाणा फाल्यां म्हाका कितें मेवतलें. आतां चलात, कोण पूण म्हजें आयकता चलात. आनी तूं चिंताय आतां हांव जाणो कोण पूण चिंता वय म्हाका हें सगळें करूंक वेळ ना. देव बरी रात दिवं. तें करूंक कितल्या वरांचें उठोवंक जाय. आतां तूं जाणय हांवें कितें म्हटल्यार तुका जाय तें तूंच कोत्तलें. पूण हांव तुका सांगता गरज तुवें रातचें न्हिदोंक तुका सकाळीं उठोवंक जावंच्याक. बरें हांव तुका उत्तेजन दिता दोर दिसात देवा लागीं उलोवन आनी तुज्या जिविताचें मार्गदर्शन घेवंक. देवाक दिवन पयलो भाग दिसाचो
तुझ्या पुऱ्या दिसान खूब ओन तो राडूंक पावतलो. जॉयस मेयर मिनिस्ट्रीन तुमकां कितली म्हत्वाची ही तुमकां खबर आसची ना. आमी तुमचे आभारी आनी आमचे इश्ट आनी वांगड्याक आमी देव बरें करून म्हणटाव. ह्या वर्ल्ड वायल्ड मिनिस्ट्रीतांक आदार दिलो म्हूण सांगाताक आमी बुकेलांक जेवण दितात, गरिबांक न्हेसोन दितात आनी वेगवेगळ्या देशांत इव्हांजेल परगुट्टाव. आमकां मेळात वो भेट दियात jmmindia.org. आयजूच तुमच्या मागण्यांची विनंती घेवन आनी माहिती घ्या आमच्या उपायां विशीं. पळय जॉयस आयचे कॉन्फरन्स शेड्यूल आनी आमकां सांगात दियात वांगडी जावन जेजू क्रिस्ताचो मोग संवसारांत परगुट करूं. वयताय तूं दोन दिसा देवाक दिनवासता ल्हान वस्तूक पासत पोरूच हांव चिंताली कितें भोगता जायत त्या लोकांक सांगच्यो सांच्यान चोलो न्हेसो आनी रोडांची कोडेल उजार करची पोटा मोडेंच रातचे खाटीर उतोवन टॉयलेटांत वचोंक देवाक आर्गां म्हजे पांय आजून चोलतात म्हूण देवाक आर्गां हांव पोलोंक आनी आयकूंक शकता आनी आजुनूय काम कोत्ता आनी देवाक आर्गां म्हजें जिवीत फौलादीक जालें म्हूण उपकार आठोवंक कितलेंच आसा आनी जितलें आमी दीन वाजता तितलो ओदीक देंवच रागार जाता. आर्गां दी आनी तशें म्हूण हें दोर दिसाचो एक भाग जावंक जाय. म्हाका दिसता दोर सकाळीं आमी आमकांच देवाक भेटोवंक जाय. पोलोया स्तोत्र 25:1 परत भेटोवणी बदल गरज आमी दिसपोटी करूंक. तुका म्हजो आत्मो उबारता सर्वेस्परां सादें आनी सोंपें. हें स्तोत्र हांव चडशें भायर काडटा आनी वाचता. म्हाका स्तोत्र 25:1 आवडटा. तुका म्हजो आत्मो उबारता सर्वेस्परां. तर सकाळीं करप एकदम बरें. फकत बस वा उबें राव दिमी घाल वा तुका आवडटा तें फकत उबार आनी म्हूण हांव हांगा आसा दोनया हांव तुजें. म्हजें तोंड उजार कर, म्हजें मन उजार कर, म्हजे हात उजार कर, म्हजे पांय उजार कर, म्हजे दोळे उजार कर, म्हजे कान उजार कर. म्हजें दुडू तें तुजें. हांव म्हाकाच तुजें स्वाधीन करता देवा. स्वताक म्हाकाच तुका पेटयता. पळय आमी मागूंक चड वेळ सादता. देवाक सांगूंक सगळें आमकां जाय तें. म्हाका आवडटा आदल्या क्रिस्तांवचें पावलू क्रिस्तांव बदल म्हटलां तें. ताणें म्हटलां तांणी आपल्या लागीं घडटा तो अशें दिलें दुडवांचो आदार. पूण तांणी स्वताकूय देवाक भेटयलें. तूं जाणय तुजें दुडू दिवंक ओदीक सोंपें स्वताक भेटोवच्या परस. आयज सकाळीं जेन्ना देवाक विचारलें हांवें कितें करूंक जाय आसलें त्या मनशा आदीं हांवें जायतें चिंतलें. कित्याक जर तो कितें म्हणटा तें म्हाका आवडना जाल्यार आयज म्हाका एक बरें मेळ्ळें आनीक बरीच जा. वय कोण जाणो म्हाका फाल्यां कितें मेवतलें. कोण पूण म्हजें आयकता. आतां चला तें पळय आनी तूं चिंत हांव जाणो कोण पूण चिंता. वय म्हाका ना म्हाका तें सगलें करूंक वेळ ना. त्यो बरी रात दिवं तें करूंक हांवें कितले वरांचें उठोवंक जाय. आतां तूं जाणय हांवें कितें म्हटल्यार तुका तूं जाय तें कोत्तलें. पूण हांव तुका सांगता गरज तुवें रातचें न्हिदोंक तुका सकाळीं उठोवंक जावच्याक. बरें अस्त रे आतां तूं मोडें पत्ता. हांव कितलींच वरांचेर न्हिदोंक वेता आनी वरांचेर उरता तें म्हजें काम. चल आतां बायबलांतून बरल्या जाका वेगी उठोवंक देवाक सोदी. आब्रहाम वेगी उठोवंक देवाक सोदी. दावीद वेगी उठोवन देवाक सोदी. देवाक सोदी जेसू वेगी उठ्ठलो ताचे सवय पोरमोणें आनी एकलोच मागणें करी. म्हज्यान तुका इतलेंच सांगूं येता जो तूं देवा सांगता वेळ सांग. तुका एका पाटल्यान एक वायट दीस मेवतलो. एका पाटल्यान एका पाटल्यान एका पाटल्यान एक अजपा घडटा. तुवें देवाक तो पयलो ल्हान वेळ दितस. तूं सांगय म्हणजे तुका करूंक 2 वरां नाकात. तुका जाय हांव सांगता तें तुजें 10 मिनटान करूं येता.
आनी हांव सत मानता की तुका तुजो वेळ देवा सांगात इतलो फोलादीक जातलो की तूं आनीक वेळ दिवंक प्रयत्न करीत आसतले. तुज्यान हेर वांगडी कामदारां सांगाता बसोन जेवणाचे वेळार गजाली करचे बदलेक तुजें जेवण घेवन एकलेंच खंयसरी वचोन तें वर देवा सांगाता सारूं येता. बरें घडयेक ऑफिसान कितें चलता तें म्हाका चुकतलें. वर्साची वर्सा म्हजो घो ट्रॅफिकेक लागून कामाक वचोंक वेगी सोदतालो. तो कामाक पावतालो तो वेळ बायबलीक भेटयतालो आनी मागीर जॉनाचा वेळार शेजाराच्या वाटेरान भोवान मागणें कोत्तालो. आनी तो मिनिस्ट्रीन येवच्या आदीं खूब वेळ आदीं आसलें. चला तूं आतां कितें कोत्ता त्या प्रमाणे तुका फुडाराक दारां उक्ती जातलीं. आतांच विस्वासान आनी आत्मिकतायेन वंपूंक सुरू कर. आत्मिकतायेची न्हेसोन घाल आनी उर्बेन विंगले देंवपाचें बंद कर. Luke 22:39 Luke 22:39 आनी भायर सरोन जेजू आपले संवय पोरमोने भायर गेलो. संवय तुका हें करपाची संवय ना जाल्यार सुरवातेक तें कठीण लागतलें. पूण एक पावटी संवय जातोस जाल्यार तें करिनासतना रावंक आनीक जावचें ना. आनी भायर सरोन जेजू आपले संवय पोरमोने जैतनाच्या दोंगरार वचोंक लागलो. ताचे शीश ताच्या पातलान वेतले सुवातेर पावतोस ताणें तांकां सांगलें ताल्लेंत पडोना जावंक तुमी मागणें करीत रावात. आतां हें सगळ्याकीन म्हाका चड म्हत्वाची वस सांगूंक जाय. चोर आमी मातशी पूण स्वताशी प्रामाणीक आसात आमी अशी अस्कताय जाणू. वायट परिस्थितीचे मोदें पडसर रावं नाकात. चुई तूं परत ताल्लेंत पडटलोय आनी मागीर तांतलो भायर सरोंक मागणें कोत्तोलें. आदींच मागणें कर ताल्ली येतोस तूं तांतून पडोना जावंक. आमेन. आदींच मागणें कर हें जेजू प्रयत्न करी शिसांक करूंक सांगून ताल्लीर पडोना जावंक मागणें कर. तो जावन आसलो की ते कांय संकश्टांतले वेळ येवचो आसा ताचे तयारेन आसलें म्हूण. आनी तो पयलोच चिंता म्हाका खात्री आसा तुमी चिंता तितले घट न्हय. आनी तुवें मागणें करूंक जाय तुमकां आनीक थोड्या वरांनी देवाची आदाराची गरज पडटली. आनी बायबल सांगता तें न्हिदले आनी तो मागणें कोत्तालो. वयतांनी सगळे बघून देवाची खोशी केली. ताचेर इतलो दबाव आसलो दवंक तरी पूण देवाची खोशी ताणें केली. पेत्रू किस्ताक थीन पावटी नेगार गेलो. आमेन. सो जेवण तुका एक ताल्ली जाल्यार तीन प्लेटी खायसर रावं नाका आनी मागीर मागणें करूं. ताचे बदल सगळो मागणें कर. ताचे विशीं सगळो वेळ मागणें कर. देवा हें म्हाका थाऱ्यार घालूंक आदार दी. जॉनाक म्हजो दोनी जावं की हांसो हाडपाची वस्त. देवा हांव तुजी शक्ती मेळोंक प्रार्थना कोत्ता की जेन्ना हांव जेवंक बसता तेन्ना हांव फावो तितलें जेवण जेवपाची आनी जालें म्हणटच पुरो करपाचें. हांव एक कुडको पुडिंगाचो म्हजे जोयत व्हरोंक दिवची ना. एक बिस्कीट म्हजी दोनी जावंक हांव दिवची ना. पवित्र आत्म्याची शक्ती म्हजे थंय आसा. चलात कितें तें जावं तुजी अस्कताय जाणो जावं. हांव दोर दिसा म्हज्या तोंडा पासत मागणें कोत्ता. दोर दिसा देवा म्हजे जिबीचे ताबो घाल. हांव म्हजे जिबेन तुजे पातो काडचे आदी उतरान म्हज्या तोंडांतली आनी नियाल म्हज्या काळजांतले. देवा ते तुजे मान्नेन तशें जावं दी. हांव जायतीच वायट आनी मेली उतरां म्हणना पूण हांव जाणो की तो भाग म्हाका हुस्कोतायेचो जावंक जाता. हांव तेज म्हणजे कितें म्हणजे म्हज्यान तो कांय वेगी हाडूंक येता कोण पूण तूं जाणो हांव कितें उलयता तें. पळय हांव वयरूच आसतोच म्हाका जायत्यो वस्तू सांगूंक नाका. तांतले जायतेंच म्हाका देव सांगता देखून हे वस्तू खातीर हांव दीस पोटी मागणें कोत्ता. दोर दिसा
मागणें कर तूं ताल्लें पडना जावंक चला तुमी कितलीं जाणां ताची ओस्कोताय जाणत म्हजें जर तूं जाणय तूं ताल्लें पडचें आसा म्हूण तुका तशें जातस स्वताक चुचरूंक तर सुरू कर आदींच मागणें करूंक तूं तुजे लागीं ना तें दुडू मोडूंक तुजी ओस्कोताय जाल्यार ताचे विशीं दोन दिसां मागणें कर हांव तुमकां सामकें सत्य सांगता जर तूं नियमीत मागणें करशी तर तुका ताल्लें घालता त्या वस्तू खातीर तुका बॉल मेळतलें थाल न्ही येतोस तांतून पडना सांग कोणाच्यानूच ताल न्ही सोडशिलो पयस धरून येजो जेसू त्या दिसा वेगी कित्याक उठलो वेगी उठपाची ताची सवय आसली पूण तो भायर गेलो आनी मागणें केलें ताल न्हेत पडना जावंक तो जाणो आसलो ताल्ली येतली म्हूण ताणें म्हटलें देवा जाता जाल्यार बापा सो तुज्यान जाता जाल्यार पात्र म्हजे सोडशिलें व्हर म्हाका हें भोगूंक नाका बायबल सांगता तो इतलो दुकान आसलो तो रोगोत गामेलो म्हूण तरूय ताणें म्हटलें तुजी खोशी जावं आनी म्हजी न्हय तर हांवें पात्र पिवंक जाय पिवतलो पूण ताणें मागणें केलें उपरांत देव दूत आयलें आनी ताका शक्ती दिली हालेलुया जॉट म्हाका तुमकां आनी कितें उमेदीचें दाखोवंक जाय तुवें केन्नाय तरी कितें म्हटलां आनी उपरांत चिंतलां ओ इश्ट हांवें म्हणोंक फावो नासलें बरें पलें जुवांव 8 आनी जेजू जैतुआंचो दोंगरार गेलो सकाळीं फुडें हांव तुमच्या कांय जाणांच्या जिवितांत गोंडोल कोत्ता वय न्हय ह्या वेळार हांव गोंडोल कोत्ता आनी भोव सकाळीं तो नव्यान देव मंदिरांत आयलो सगळो लोक ताचेशी जमलो आनी बसून तो तांकां शिकोवंक लागलो धर्मशास्त्रांनी फारिजांवांनी पोरद्वारान सांपडलेले एके बायले काडली मोदें उबी केली ताणें म्हणलें गुरुजी बायल आतांच पोरद्वार करता थंयच आसतना सांपडल्या शास्त्रां मोजेसाच्या अशे बायलेक फातरान मारूंक आमकां फोर्मायला तर तूं कितें म्हणटाय तुजी शिक्षा कितें आनी हें ताणें म्हटलें ताची परिक्षा घेवंक अपेक्षा दवरून ताका सांपडोक सुयोग मेळतलो म्हूण आतां हांगा कितें चलतालें खायड्या पोरमोने तिका फातरांक मारूंक जाय आसली पूण जेजू काकू शिकयताले न्ही मोग आनी बॉक्सोने बरें जेजू आंतलो तूं कसो भायर सरतलोय जर तूं मनशी तिची काकूत कोर आनी तिका भोगस जाल्यार तूं फातरांनी मारपाचो कायदो मोडटाय पूण जर तूं मनशी तिका फातराय जाल्यार तूं शिकयता ताचें सारकें उल्टें तूं कोत्ताय जंय जावन आसा काकूत दाखोवंक आनी मोगाल जावंक आतां तूं कितें कोत्तलोय जेजू आनी म्हाका आवडटा आतां हें पोलें शाणेपण चलता पूण ताणें उणो घातलो आनी मातयेन कितें बरोवंक लागलो म्हाका दिसता तो रावतालो आयकोंक देव कितें म्हणटा तें ताणें बेश्टेंच कितें करूंक ना तो रावतलो आयकोंक देव कितें म्हणटा पळय तें फुडलो वर्स मातसो पळोवया आनी तें ताचे कोडे विचारीत रावले देखून उबो रावून ताणें ताका म्हणलें तुमकां सांगता तुमचे मोडे जाका पातोक ना तो तिचेर फातर मारूंक पयलो जावचो तर थंयसरूच ताणें कायदो पुरो केलो आनी आपली शिकवणी पुरी केली म्हाका दिसना ताका जबाब आसपाचो म्हूण तो वेगी उठोन जैताच्या दोंगरार सकाळीं फुडें वचोंक नासलो तर पळय हांव सत मानता तूं जाणय म्हाका दिसूय भर जायतेच निर्णय घेवचे पडटात तूं जाणय तूं टिवीचेर आसतस आनी तूं वेताय थंयसर लोक तुका वळखता आनी तूं जाणय कोण म्हाका कितें म्हणटात ती थोडी कांय म्हणटात म्हणना ताचे परस म्हणजे म्हाका हें करूंक जाय पूण हांव स्वताक ताब्यान दवरूंक जाय आनी म्हाका नाका अशें न्हय पूण म्हज्यान एक ओलशें जिवीत जियोंक जायना हांव शिकयता तें जिवीत हांवें जियोंक जाय आनी जें हांव जियोंक लोकांक सांगता आनी जर हांव देवा सांगता वेल सारी ना जाल्यार हांव नकलो करूंक तें कशें करूंक हांव दुसरी वाट नकलो जर हांव देवा सांगता वेल सारी ना तूं हांव स्वताक भियेता आनी म्हाका दिसता तुवें भिवंक जाय म्हाका दिसता आमी स्वताक भियोंक गरज पूण आमकां जाणवायची गरज सकाळीं फुडें उठोवन कठीण काम आसा तें कर पयलें तें सुटावें करूंक
तुका कसलें कठीण काम करूंक जाय तें बॅकग्रावंड दिनाका आनी भिरांतीन दीस सारून दिनाका. तुजो न्हय वेगवेगळ्या लोकांक वेगवेगळें आवडटा. सो तुका दुकानार वचोंक बरें लागना तर उठ न्हेस वच आनी वस्तू हाड परत त्यो घेवन घरा वच. त्या कामांत तूं जैती वन जालें. आमेन. ज्या दिसा डाविडान गोलताक मारलो त्या दिसा तो वेगीन उठलो. चला तूं तुज्या राक्षसाक खाटी न्हिदोन मारूंक पावचें ना. ओ हॅलो. वय पूण म्हज्यान कांय करीन आसा. हांव सकाळीं उठपाची मनीस न्हय. बरें तूं जाणय जाल्यार तूं उठ्ठा तेन्ना तुजो सकाळ. सो तूं 10 वरां परसून न्हिदताय जाल्यार तो तुजो सकाळ. तुवें उठोंकूच जाय. तूं तुजो दीस सुरू कोत्ताय तो देवा सांगाता तुवें सुरू करूंक जाय. आनी कांय वस्तू तुवें मुद्दम करूंक जाय. तुवें एक निर्णय घेवंक गरज. वो तो दीस देवान म्हाका रचला आनी वो दीस आनंदान हांव सादतलो. देंवचाराक सांगतलो जो आनंद सोदता हांव वो दीस आनंदान सारतलो. हांव प्रामाणीक फोनान जियेता. हांव जाणो क्रिस्ता सवाया कोण ती. हांव शांतीन जियेता. हांव उत्सांबल जावची ना चोर. म्हाका जाय तशें सगळें जायना तर हांव उर्बेची तोरसाद उजार कोत्तेली. हांव देवाचें उचोर म्हज्या तोंडांतलें उजारतेली. हांव भावार्थाचें कावाच उबारतेली. हांव सोडवणेचें हॅल्मेट घालतेली. हांव मोग कोत्तेली. हांव काकूत दाखयतली. ताका वेळ लागना. आमेन. आतां तूं दीस सारूंक तयार जाला. वय तूं वेगी उठ्ठाय. तूं देवाक सोदताय कित्याक तो तुजो माना. इस्रायली लोक वेगीन उठोन आपले मॅना एकठांय करी. ती वस वयर थान वेगी सकाळ येताली आनी ती पिगलोसर रावंक जायनासली कित्याक दुसरो दीस जायसर तुका कांयच मेळपाचें न्हय. ती उठली आनी आपल्यो बोरण्यो घेवन वेगी एकठांय करूंक येताली. जेजू उंडो जिविताचो जाची आमकां गरज. हांव तुमकां सांगता आनी देवाचें हांव हें सत मानता. हांव सत मानता की न्हय हांगा पूण घडयेक चेरूल ओजार न्ही ओजार चोर कांय लाखांनी न्हय लोक हें पोलेता. जें हांव कितें सांगता तें जाण आसा जॉबाब. तुज्या प्रश्नांक तूं कितें करूंक तें नकलें. तूं कितें करूंक जाय तें जायतेंच आयकलां. तूं शक्ती ना तें करूंक. चिकोन देवाचेर पातयेता तांकां आनीक शक्ती मेवतली. गिडा पोरी ती पाकटे लावन उंच उठ्ठेली. ती धांवतली थोको नासतना ती गोल ये नासतना चलतली. आगोड आसा तें काम पळयलें कर. ज्या दिसा देवान आब्रामाक ताचे पुताची बोली कर म्हूण सांगलें त्या दिसा तो वेगी उठलो. हांव जाल्यार तसल्या दिसा न्हिदपाची. पूण ना बायबल म्हणटा तो वेगी उठलो म्हणचे. सर हें वेगी उठप म्हत्वाचें नासलें तर. सर पयली वस्त उठोस देवा थंय सांगात जोडूंक तूं केन्नाय उठ. सर तूं म्हणटा सर हें म्हत्वाचें न्हय जाल्यार सगळ्याक बायबलीन ताची गजल करपाचें न्हय. की तुवें दर सकाळीं अशें करचें म्हूण. आतां म्हाका नाका तुवें विसरोंक जें हांव तयार जाता आतां सांगोंक. तर सकाळीं थोडे मिनीट घे स्वता लागी एक बॅट घेवंक. तर तूं बॉस आनी स्वता लागीं उलय. कलासकलांक 3:1-3 म्हणटा तुजें मन धीर दवर आनी तशेंच असोदी. तो तुजें मन धीर दवर. 1 पेत्रू 4:1 म्हणटा बऱ्या चिंतनांनी तुजें मन घोट कर की जर तुका देवा कशी करूंक दुमालो बोगचो पडटलो जाल्यार तूं कोत्तल्यात. तुवें म्हणटा तुजें मन तसल्या चिंतनांनी घोट कर. वेल आदी चिंत देवा खोशी करूंक तुका कितेंय करूंक पडल्यार पासून हांव तें कोत्तली. म्हाका त्याग पासून करूंक पडल्यार आयज हांव देवा खोशी करूंक जियेतली. हांव शांतीची दूद जातली आनी सवस्तकाय करूंक दवरतली. हांव जाता तशें मुदार जातली. जर म्हाका जाय तशें जायना तर सगळें मानून घेतली. तुमी सगळीं एक गाय नव्या दारवंट्याक पळयता तशी दिसता. आनी चड म्हत्वाचें गॅलेस्कारांक धा आशिर्वाद जावंक चोत्रायेन राव. तोच दिसा थोडो वेळ सार चिंतून तुज्यान कितें आनी कोणाक करूं येता तें आनी तें वेगी कर. तुका मेवता तितल्यांकूय बरें उतर दिवंक तुजें मन तयार कर. तुका कितें बरें म्हणोंक चिंत दवर. केन्ना आमी चिंतात
ओ तुजें न्हेसप एकदम बरें, वो तुजे केस बरें दिसतात, तुजें तोंड उकडून तें म्हूण सांग तुका कशें दिसता, तांकां कोणाक आशिर्वाद मेळ्ळो ना? तांकां सांग जितलें उदीक तूं दुसऱ्यांची तोखणाय कोत्ताय तितलें तुका बरें दिसतलें. आयज 5 फावटी तर तुका जें जालां त्या सांगा त्याची तोखणाय कर. एक दादलो हांगा दुसऱ्या रुवान पिरगवता. तुजो न्ही तुजेर काळजार सालवार जावता तूं तशें केल्यार. आनी इतलोच न्हय, लोक तूं ताचे सवे होयकार दिता ताका बरो प्रतिपाद दितलो ती सुरू कोत्तरी तुका खोशी करूंक. सगळें जें तुका बरें लागलें ताची तुवें कार कार करूंक नाका. कोण पूण थंय घरा आसा? हांव म्हज्या पिशापोरान आनी भावना वरवीं आनी जिवची ना. हांवें कितें करूंक निश्चय केला, हांवें थारावो घेतला. हांव म्हज्या जिविताचो आनंद घेतली आनी शांती प्राप्त कोत्तली. हांव गुलामपोरान जिवची ना. सोर कोणाच्यान मेकलें जावंक शकता तें हांव. चला तूं जायतें सोंसताय, सोंसपाचें बंद कर, बंद कर आनी बंद कर. देवा थंय संबंद जोडूंक तुजी इच्छा उजार कर. दोगांच्यान सायमत कशें जावं येता तांणी कबलातीन केल्या शिवाय आमो स्त्री त्री तुवें देवा सवे कबलातीन रावंक जाय. आमेन. एक आशिर्वाद जावंक निश्चय कर. चलात हांव तुका आव्हान कोत्ता, दोर सकाळी कोणाक पूण आशिर्वाद जावंच्याक दोर दिसा कितें पूण दिवंक तोजवीज कर. ओ तुज्या घरान कितल्यो वस्तू आसात, तूं चलशी जाल्यार कितलें आसात, तूं नकोय कितें करपाचें ताचें. आयज सकाळीं हांवें एक ब्रेसलेट दिली. हांवें पार्टी थंय आसलेल्या चेडवाक सांगलें तें सुरक्षा खात्याचें, तें आमचें कामदार न्हय. पूण हांवें म्हटलें तुजे केस खरेंच सोबीत दिसतात, म्हणजे चलात स्वताचे ताबो दवरात. बरें म्हजें कितें, म्हजें तर सकाळीं तुवें व्हडल्यान उतर उच्चारूंक जाय दोर दिसा. देवाचें उतर व्हडल्यान उच्चार आनी दोर दिसा तुवें तुजो भविश्य सांगूंक जाय. तर हाचो अर्थ कितें? आसा तशें वस्तूची खबर करपाची सोड आनी तूं सुरू कर आसा तश्यो ना वस्तूची खबर करूंक. सो तुका बरी न्हीद पडना, दिसाक सो पाटी म्हणू नाका म्हाका बरी न्हीद पडना, इश्ट म्हाका बरी न्हीद पडना, जेम येवंक म्हाका कठीण लागता, ओ म्हाका बरी न्हीद पडना, ओ म्हाका थोडी न्हीद जाय, इच्छा म्हाका जेम ना. ना तुका एक रात बरी न्हीद पडोंक ना आनी तुवें तोंड बंद केलें आनी मागीर दोर पावटी तुका इतक सहयोग मेवतोस. तूं देवा लागीं उलयताय, तूं व्हडल्यान उलय, देंवसारांनी आयकोंक जाय येता तितलें प्रामाणीकपणाची न्हीद गोड. म्हाका दिसता हांव दोर राती सूस न्हिदता, दोर राती ऊ म्हाका बरी न्हीद पडटा, इच्छा म्हाका बरी न्हीद पडटा. तुजो ना आयज सकाळीं कितें चिंतालीं तें? एक एक्सरसायज कसो, सर आमी येर लोक उलयता ते मूर्ख पोन आमी आयकल्यार अदीक बरें आमी देवाक अर्गा दिल्यार बरें. आमेन. तुजो दीस सुरू कर, देवाच्या उतराक देवदूत हाजीर जातात. स्तोत्रां 103:20 जेन्ना तूं उतर उचारताय देवदूत उत्तात. कोण पूण आमकां कितें करूंक दिता, वय वय. तुमकां कांय जाणांक 20 देवदूत नेमलेले आसात ते व्याजेलात. संवसारांतले ते सगळ्या परस चड वाजयलेले देवदूत. कित्याक तूं कांयच म्हणना जे त्या विशीं तांच्यान वावर करूं येता. दोर दिसा हांव म्हणटा आयज अपेक्षा दवरता कितें पूण बरें जातलें म्हूण, बरें खबरेची अपेक्षा आसा.
म्हज्या जिवितांत म्हाका जाय आसली ती वायट खबर मेळला. म्हाका उगडास आसा जेन्ना फोन वाजतलो. हांव चिंतालें आनी की वायट खबर आसतली म्हूण. आनी आतां म्हाका वायट खबर मेळ्ळा रे, हांव ताका तयार आसा. कित्याक म्हजें मन हांवें थी दवरलां की म्हज्यान क्रिस्तांव वरवीं कितें करूं येता म्हाका घोटाय दिता म्हूण. आतां हें आळशी मनशाक न्हय, कित्याक आळशी मनीस 12 फावटी न्हिदतात. ओ म्हजे माय. तूं जाणय, तूं म्हाका हांगा सकाळी पावच्या आदीं हांवें देवाक 2-3 फावटी पळयला आनी ह्या पासत तूं खोशी जाय. कित्याक हें सगळें जें हांव उलयतां तें तुका आदार दिता, तर तुंयच सांज येता. आनी तें न्हय, तूं जाणय हांव देवा सांगा तें 3 वरां भासाभास करता अशें न्हय. चडसो वेला खरेंच नकलो तो थंय आसा जाल्यार हो कितें पूण आयकतासो. मुद्दो तो हो, जेन्ना तूं देवाक ताका फावो तो वेल दिताय तेन्ना तूं ताका तुज्या जिवितांत पळयतलोय. बरें, हांव तुका उत्तेजन दिता 2 दिसां देवा लागीं उलोवंक आनी तुज्या जिविताचें मार्गदर्शन घेवंक. देवाक दिवन पयलो भाग दिसाचो तुज्या पुऱ्या दिसान खूब अंतर हाडूंक पावतलो. जॉयस मेयर मिनिस्ट्रीन तुमकां कितली म्हत्वाची ही तुमकां खबर आसची ना. आमी तुमचे आभारी आनी आमचे इश्ट आनी वांगड्यांक आमी देव बरें करून म्हणटा. ह्या वर्ल्ड वायड मिनिस्ट्रीतांक आदार दिलो म्हूण सांगाताक आमी बुकेलांक जेवण दितात, गरिबांक न्हेसोन दितात आनी वेगवेगळ्या देशांत इवांजेल परगुट्टा. आमकां मेळात वो भेट दियात jmmindia.org. आयजूच तुमच्या मागण्यांची उन्नती घेवन आनी माहिती घ्या आमच्या उपायां विशीं. पळय जॉयस आयचे कॉन्फरन्स शेड्यूल आनी आमकां सांगात दियात वांगडी जावन जेजू क्रिस्ताचो मोग संवसारांत परगुट करूंक.